शुक्रार दिसा गोवा मराठी चित्रपट महोत्सवाचे उक्तावण जाले। या उक्तावणाक मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांच्या हस्तुकी जाले। गोंयांत खूबशी फिल्म रिलीज जाता, तशेंच आंतरराष्ट्रीय फिल्म महोत्सव जाता। मराठी आनी कोंकणी फिल्मांक सरकार पुराय तेंको दिता अशें मुखेलमंत्र्यान ह्या वेळार उलोवप केलें। मराठी चित्रपटांतल्या ज्येष्ठ अभिनेते अशोक सराफ हांकां जीवन गौरव पुरस्कार फावो जालो। त्याच वतीन अभिनेत्री निवेदिता सराफ हांणी हो पुरस्कार स्विकारलो। उपरांत दिग्दर्शक गजेंद्र हिरे हांची स्टोरा टेलर ह्या पुस्तकाच्या उक्तावणाक मुखेलमंत्र्यान उद्घाटन केलें। ह्या महोत्सवाक खुबशे अभिनेता आनी अभिनेत्री हाजीर आशिल्ल्यो। गोंयांत आयिल्ल्या सगळ्या फिल्मकारांचे गोंयकारांच्या वतीन तुमच्या सगळ्यांच्या वतीन तांचे खूब खूब अभिनंदन करता आणि शुभेच्छा व्यक्त करता। फुडले 3 दीस चलपी ह्या गोंयच्या फिल्म महोत्सवाक हांव गोंयकारांच्या वतीन शुभेच्छा दिता। आणि म्हाका दिसता आमचे समेस्त सगळे गोंयकार म्हणजे गोंयकारांक कोंकणीन जरी उलयले जाल्यार आमी मराठीत वाचप आनी मराठी पिक्चर पळोवप हें खूब आवडटा। आणि गोंयकार त्या खातीर मराठी चित्रपट पळोवपा खातीर हे ताळयो कित्याक म्हणल्यार खबर आसा, मराठी मातशी कमी कळटा, कोंकणी चड कळटा। आनी आमकां आमच्या भाशेंत उलयना तो पर्यंत आमकां आपलेपण दिसना। आणि ते खूब बरें दिसलें की आमकां मराठी पिक्चर पळोवपा खातीर खूब आवडटा।